Welcome back to In Goa News. To ensure the availability of safer chemical-free fruits during the festive season, the Directorate of Agriculture has set up a natural fruit ripening chamber at the Mapsa yard. Using ethanol-based ripening methods, the chamber aims to replace harmful chemicals traditionally used in the process with a capacity of 15 tons each. A total of 4 chambers are expected to be operational before Ganesh Chaturthi to handle the growing inflow of bananas and mangoes. जे आम्ही पळयता की FDI प्रमाणे खूप कडेन कार्बायड वापरून केळी पिकयता किंवा आमी पिकयता. सो हो प्रकार जावपाक जायना आनी केमिकल फ्री फ्रुट्स केमिकल वापरनासतना रायपनिंग केल्ले फ्रुट्स आमच्या गोंयचे लोकांक मेळप हो आमचो उद्दिश्ट आसा. हो विचार करून आमी म्हापसा आमच्या यार्डांक सद्याक एक रायपनिंग चेंबर बांदपाचें काम आमी कॉमेर्स केल्ले कडेन आसा. आमचे नॉर्था भितर म्हापसा यार्डांक मॅक्झिमम केळी जी पळय आसा ती येता आनी तेजो जो पळय मार्केट आसा तेंची जी पळय सेल आसा तो मार्केट यार्ड म्हापसांतल्यान जाता. सो ऑन एन एवरेज सादारण एक 7 ते 8 टन केळी एवरी डे APMCच्या मार्केट यार्डांक येता म्हापसा. आनीक हायेस्ट म्हणल्यार जेन्ना पीक फेस्टिवल सिजन्स आसता चवथ म्हणा किंवा दिवाळी म्हणा दसरो म्हणा ह्या पिरियडाक सादारण 15 ते 16 टन केळी आमच्या म्हापसा मार्केट यार्डांक येता. सो हो विचार करून आमी सद्या हांगा एक रायपनिंग चेंबर घालपाक कॉमेर्स केल्ले कडेन आसा आनी ह्या रायपनिंग चेंबराची कॅपॅसिटी आसा ते सादारण 4 चेंबर आसा आनी एक चेंबराक सादारण 15 टन केळी पर डे लोड जातली. पर डे पिकपाक घालतले आमी. आनी हो जो पळय रायपनिंग चेंबर आसा हेका एथिलीन गॅसाचेर पिकोवपाचो म्हणजे एथिलीन गॅस जो आसा तो एथिलीन इंड्यूस करतकीर नॅचरल प्रोसेसान जर केळी पिकतलो किंवा खंयचोय फ्रुट्स पिकतलो जाल्यार एथिलीन गॅसान तो नॅचरल प्रोसेसान पिकता. सो एथिलीन गॅस त्या चेंबरा भितर सोडप म्हणजे ताका प्रोसिजर आसता आनी ही केळी पिकोवप किंवा हे फ्रुट्स आमचो इश्यू आसा गोंयांत भितर एक केळ्याचो आनी एक आंब्याचो. म्हणजे हे 2 फ्रुट्स जे आसा ते जनरली लोकाली कंप्लेन आसता ते कॅमिकलान पिकयता म्हणून. सो हे 2 प्रोडक्टा खातीर आमी हो चेंबर जो आसा तो घातले कडेन आसा. ह्या चेंबराचें काम आमचें ऑलरेडी स्टार्ट आसा आनी आमचो प्रयत्न आसा की चवथी पयलीं हो चेंबर कंप्लीट करून येता त्या चवथी पयलीं प्रोजेक्ट कंप्लीट करून ह्या चवथीच्या सिजनाक आमचे म्हापशेच्या लोकांक आमी केमिकल फ्री फ्रुट्स रायपन केल्ले फ्रुट्स तेतूंत 4 चेंबर आसतले. एक चेंबराची कॅपॅसिटी 16 टन 15 टन 15 ते 16 टन. No, ethanol is not harmful. Ethanol is a natural gas which helps in ripening. So organic जाता हितून गॅस घालप ना ऑर्गेनिक जायना. हे फक्त रायपनिंग हे पिकोवपा खातीर. रायपनिंग ऑर्गेनिक म्हणटा तुवें प्रोड्यूस करपाक जाय विथआउट युजींग केमिकल्स. What is how much sugar is comes out of Goa every year? Sugar? Yeah, sugar. How much is produced? No, sugar.